150 स्टॉल आसतले. त्यानंतर आमचे स्कुलांचे आसा न्ही ती 25, अंगणवाडीचे 20 आसा. साधारणचे 200 सव्वा 200 पर्यंत स्टॉल्स जे आसा न्ही त्या फेस्टिवलाक ते लागतले. स्कुलाचे स्टॉल्स कितें आसतले? हय सेम तशें मागीर एका स्कुलाक एका स्टॉलाचेर 3 प्रकारची भाजी ताणें करपाची. एक स्टॉल आसा म्हणजे भाज्या प्रकार खूब आसा पूण तातूंत ताणें म्हणजे एक इनोवेटीव अशो म्हणजे ज्यो भाजयो मेळना दुर्मीळ आसा किंवा त्यो भाज्यांचे ऑर्गेनीक हें आसा न्ही हें सगळें ताणें एक्सप्लेन करचें, ताका मांडचें, मेडिसिनल वेल्यू आसा तो सांगचो ह्या पेक्षा म्हणजे पॅरामिटर्स आमी दवरले आसा. आनी तातूंतल्यान आमी पयलो दुसरो तिसरो नंबर जो आसा की हांगा सेल्फ हेल्प ग्रुपां खातीर तांकां प्रायज आसतलें. पयलें दुसरें तिसरें प्रायज, शाळां खातीर वेगळें पयलें दुसरें प्रायज, अंगणवाडी खातीर प्रायज आसा. आनी जेणे करून तांकां उत्साह रावचो. आनी त्याच बरोबर आसा न्ही जितले सेल्फ हेल्प ग्रुप आसले तांकां आमी आमच्या ट्रस्टाच्या वतींतल्यान आमी जे आमचे ट्रायबल वेलफेअर खातें बायोडायवर्सिटी हांच्या सगळ्यांच्या मदतीन आसा न्ही तांकां एक म्हणजे विशेष उमेद येवपा खातीर म्हणजे आसा न्ही तांणी जे खर्च करतले ते ट्रान्सपोर्ट येतले तांकां मानधन आमी सगळ्यांक आमी खंय तरी ह्यो भाजी रानभाजी ज्यो आसा त्यो शहरान लोकांक मेळना ताका लागून तुमचो कितें आसा? त्यामुळे अश्यो दुर्मीळ भाजी आसा जे पयलीं आमी ताजें बूक केन्ना तरी पब्लीश करपाक जाय. त्या भाजयेचें म्हत्व सगळ्या प्रकारचें की ताजें रायटअप जावपाक जाय आनी ताजें चालू केल्लें आसा ते एक रायटअप लोकां मेरेन येवचें म्हणजे खंयची भाजी खंय मेळटली कितें म्हणजे त्यो ऑर्गेनीक आसात ताका कोण हें घालप ना. आनी त्यामुळे आमी हॉर्टिकल्चर गोंय सरकाराचे कृशी खात्याचे आमचे हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशन आसा म्हणजे ज्यो भाजयो घेता ते सेंटर आसा तांकां सांग की ह्योय भाजयो तुमी घेयात मागीर त्या भाजयो पॅकींग करून जे आसा कशें दिवप जे आसा ताजेर एक हें जातलें. किंवा आमी कोणी तरी अशें इनिशिएटीव घेवची पडटली बायोडायवर्सिटी किंवा आनी समजा उदाहरणार्थ आमचे विनय बाब आमचे सिस्टर बायोडायवर्सिटी मोस्ट एक्टीव हें आसा ताका दिसलें ताका आमी प्रमोट केलें. मडगांव एक साधारणशे 3 म्हयन्या खातीर आउटलेट आमी सुरू केली अशें विचार करता. जाल्यार ताजी एक पब्लिसिटी करून जी आसा न्ही की आमकां थंयच आमकां वेगवेगळ्या प्रकारच्यो रानभाज्यो आज आमी 30-40 प्रकारची भाजी म्हणटा आसा न्ही त्यो वेगवेगळ्या प्रकारची भाजी आसा प्रकार आसा बऱ्यो पॅक करून जे आसा लोकांक दिवपाक शकले जाल्यार ताजें म्हत्व लोकांक पावतलें. आनी जो कलेक्ट करता समजा उदाहरणार्थ किल्ल हाडटा असो न्ही ते किल्ल हाडटा ताका रानांतल्यान हाडचे आसा ताकाय 4 पयशे मेळूंक शकता असो दुहेरी जो आसा आमचो संकल्प आसा. सरकार माध्यमांतल्यान मदत करपाक कितें प्रयत्न करता अशे जे स्टॉल घालता कितें भाजी विकपाक तांकां सरकार माध्यमांतल्यान मदत मेळपाक अजून ताजें पळय कशें ही आतां हो एक विचार आसा. आतां विचार आसा जर समजा आमी धरलें समजा मोस्टली हे गांवांत रावपी ट्रायबल लोक आसा. एखाद्या म्हणजे हांव ट्रायबल मंत्री आसा की समजा आमी डायरेक्टर आसा आमी विचार केलो की मुख्यमंत्र्याक सांगलें की हाजेर एक आमी एक टेम्पररी आमी एक स्कीम लॉन्च करूं शकता काय हाचो विचार करतलो किंवा एग्रिकल्चर खातें विचार करूं शकता की कारण कशें आसा की गांवांतलो मनीस सदन जावप इतलोच मेन हेतू आसा तो ताका 4 पयशे मेळपी हाजे मुळे तो विचार जावंक येता. रेट मेळना म्हणून हांगा येना काय म्हणून गांवचे कशें आसा पळय एक कशें रेट मेळना न्ही ती दुर्मीळ आसता बरें आनी बसतात लोक तरी आसतना म्हाका दिसता आमी जर काणकोण पासून जर पळयलें मडगांव पर्यंत आसा न्ही आतां लोक आसा न्ही खूब मोठ्या प्रमाणांत भाजी घेवन बसता पण शहरांनी हांगा म्हणजे त्यो भाजयो म्हणजे लोकांक अमक्याच कडेन मेळटा आनी हें जर कळ्ळें आसत जर जाय जाल्यार लोक येता. मंत्री बाब तुम्ही आता म्हणून सगळ्या शहरी लोकांक ती भाजी कशी म्हणजे कळना त्याची काही रेसिपी आहा त्या संदर्भात जर एक बुक तयार झाला आतां हांव सांगलें ताजे संदर्भात रेसिपीचो बुक ती कशी तयार करची ते म्हणजे प्रयत्न तोच आसा आमचो. म्हणजे आज आमी जवळ 100 समज 200चे पेक्षा स्टॉल आसत जातले ताजे कडेन आमी रेसिपी घेतली आसा हाजे पयलीं घेतली आसा कलेक्ट केली आसा अजूनय आसत जाल्यार अजून घेतली आमी आनी ताजी रेसिपी आमकां ताजी बूक येतली. आता ही नैसर्गिक जंगलात जाता त्याची लागवड करपाचें कितें जावं शकता समजा कांय भाजी लागवड जावंक शकता म्हणजे ती खंयची भाजी त्यो जावंक शकता की ताजो विचार जी भाजी प्रोड्यूस जाता ती आणि हेजी उदाहरण आमचे सांगा मुख्यमंत्र्यान स्वता तोंडान उलयतना सांगलां की गोंयांत पिकिल्ली मिरची आनी चिटकी ही बेळगांव वता आनी बेळगांवच्यान परत गोंयांत म्हणून. सो दॅट मिन्स हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशन हॅज फेल्ड समवेअर टू प्रोक्युअर दीस. न्ही सद्या पळय म्हाका ते आमचे कडेन जे आसा न्ही काणकोणांत आसा न्ही खूब मोठ्या प्रमाणांत ताजें म्हणजे म्हाका दिसता आठवड्याक आमी 15 टन भाजयो काणकोणांतल्यान येता म्हाका केन्नाच कंप्लेन येवना म्हणजे हांवें सुरवात केली म्हणजे ते प्रोक्युरमेंट सेंटर जो आसा न्ही
म्हणजे आमचेच फार्मर्स आहेत म्हणजे त्यामुळे असे- नाही कंप्लेन करपाची ना असं- मुख्यमंत्री असं- मुख्यमंत्र्याचं स्वतःचं स्टेटमेंट की गोंयची मिरची वालपाक चिटकी पळय, आमच्या बेळगांवांतल्यान बेळगांवच्यान परत गोंय येता म्हणजे हांव उलयना. ताणें हें केलें की पण म्हाका प्रोक्युअर जावपाक फाटल्यान पडटा दिसतालो ना म्हणजे इतलेंच म्हणणें आसा आमच्या शेतकऱ्यांक पयशे मेळटा म्हणजे म्हजो टार्गेट आसा ती भाजी समजा ते पिड्यार भाजी आसले ते ती घेनाशिल्ले बरीच भाजी दिता खंय एखाद्या वेळाचेर असो जर कितें अडचण आसत जर जाय म्हणजे कोणी जर म्हणजे म्हणजे जून भाजी दिली आणि कितें दिली अशें काहीतरी आसूं शकता ना अशें न्ही ताबडतोब आमी ट्रायबल प्रोड्यूस खातीर मार्केट बांदपाची सुद्दां आमची संकल्पना आसा की आमकां केंद्र सरकार मदत करता गोंय सरकार मदत करता अजून पर्यंत तुम्ही पोवना खंय जावप कितें म्हणटा? इतले वर्सां जाले तुम्ही मंत्री आहात. आतांच न्ही मंत्री लोकांचे पळय केन्ना ना केन्ना तर सुरवात करपा जायना ती आज ज्या प्रमाणे भाजयेचें प्रोडक्शन जाता एक वेळाचेर आमचे कडेन खोतिगांवची दूध नाशिल्लें भाजयो उत्पन्न नासल्यो पण त्या खोतिगांव सारक्या भागांत आज हांव सांगता पळय न्ही 15 टन भाजी आठवड्याक येता एक आनी दूध जें आसा ना हायस्ट दूध जर तेंच्यांनी जर जायत न्ही केन्ना तरी सुरवात केली न्ही केन्ना तरी सुरवात करतकच जातली न्ही तें आणि मनोहर पर्रीकर मुख्यमंत्री रवींद्र म्हाजे कडेन आसा जाल्यार आतां हांव येस थँक्यू थँक्यू